उत्सव जातात तातूंत दोंगरेवेले इतरूज हे एक विशेष उत्सव आसता गोंयांतले त्यामुळे नामांकीत उत्सव आसा आणि त्यामुळे त्या उत्सवाक गोंयभरचे लोक त्या इतरूजाक येतात सोयरे दायरे आसात ते येतात आणि सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका आनंदाची गोश्ट हांव ह्या गांवचो नातू म्हज्या आईचें घर हें दोंगरेर धाकट्या वाठारांत आणि त्यामुळे ल्हानपणा पासून ह्या उत्सवाक येवपाची तेची एक संधी मेळ्ळी त्यामुळे एक आकर्षण एक आपल्याकडे या उत्सवा संबंधान आमकां मेळटा हे खरोखरच एक वर्षभरान जे कितें हांगसरले जे मेळ आसात एक कला आनी हे जे करतात तातूंतल्यान खरोखर गोंयची संस्कृती जी आसा ती संस्कृती ही परत एकदां वयर सरता आनंद दिसता की ही तरुण पिढी जी आसा तरुणाई जी आसा ती ह्या सगळ्या हातूंतल्यान मोठ्या प्रमाणात भाग घेतात आणि जे नेमके जावंक जाय तीच गोश्टी बऱ्यो जातात ह्या कलेच्या माध्यमातून गोंयभर हे जे जेन्ना महोत्सव जाता तेची पद्दत सामील जाता आणि ह्या सांस्कृतीक हातून खूबशी मदत ह्या सगळ्यांची जाता आणि त्यामुळे हे उत्सवाक जे महत्व आसा ते महत्व वर्सांतून जाणेले वाडत आसा हांव हांगसरले जनतेचे तरुणाचे मनापासून अभिनंदन करता की तांणी आमचो धर्म संस्कृती रक्षणाक जे कितें दवरलेलें आसा सुवारी आसतले वेगवेगळे तरेचे वादन फक्त मेळच न्हय तर सुवारी हे सगळे हांगसरल्यानच सगळे कडेन पसरलेले आसा आणि त्यामुळे हांच्या सगळ्यांचे पावे भिडला अभिनंदन आणि हिंदुजाच्या सगळ्या